I request Mr. Anand Naik. आमचे जे आदरणीय आम्ही जे मंत्री आमचे असतात त्यांना सदांच सत्तरेचे लोक आणि सबंद गोंयभर म्हणटा बाबा म्हणून हे नावान वळखतात आणि एक सांगू सोदता की त्यांच्या बद्दल जी आपुलकी लोकां मदीं आसा आज प्रत्येक सत्तरीवासी आसूं जावं गोंयचो आसूं की ते जे काम करतात हांवें स्वता पळयलां हांव जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्लो तेन्ना ज्यो ज्यो म्युन्सिपालिटीच्यान फायली वताल्यो केन्नाच आमच्या सरान एक फायल केन्ना दवरली ना एक 8 ते 10 दिसा भितर आमचे फायली सगळे पास करून दिले आसा. खूप आज तुम्ही पळयलां आसतलें की आज आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार कितले बरे कार्य करतात आणि आज एक 2 दीस पयलीं ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल SMDC हॉस्पिटल आसा ते आतां अपग्रेड केलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि हातून म्हाका दिसता इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातलें म्हणजे डॉक्टर्स मागीर स्पेशलिटी सुपर स्पेशलिटी हांगा येवपाचे येतली आणि म्हाका दिसता हांगा तुमकां आतां ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ हे तुमकां तेजें सांगतले पूण हांव आज म्हाका दिसता आमी आज 9-10 दीस जाले हांव फोंड्या कोणत्या म्युन्सिपालिटी एरिया ऑलमोस्ट सगळी कंप्लीट जाली हावस टू हावस आनी हातूंत एकूच दिसून येता की आमकां सपोर्ट वाडत आसा आणि आमकां तशेंच हांव पंचायत एरियांनी भोंवलां सो म्हाका दिसता की हो सीट आमी इजिली जिखतले आणि जे अपोनंट आमचे अपोनंट आसा तुमी आतां पळया की हांव आतां 8-9 वर्सां जाल्यार कावन्सिलर आसा 2 वर्सां हांव चेअरपर्सन आशिल्लो सो म्हाका एज अ कावन्सिलर आनी एज अ चेअरपर्सन हांवें काम केलां फोंड्या खातीर आणि ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे आमकां खूब हेल्प केला आमचे मास्टर प्लॅन जालो तशेंच आमचे हो पार्क येता आनी तशेंच आमचे न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्स अंडर सुडा ते येता एक्टीव म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टर सो हे 3 प्रोजेक्ट्स आमी अंडर सुडा घेतले आनी ते एक काम सुरू जालें. प्रचाराक आमी बाब रितेशाक सपोर्ट करपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा. उलयता आसतना कॅन्डिडेट कसो आसतो हे आतां विरेन आमकां सांगला पूण आमचो कॅन्डिडेट इतलो थंड आनी इतलो बरो काम करपी जेन्ना तो चेअरपर्सन तेन्ना भरपूर कामां केल्लीं आसा आनी ताजो स्वभाव थंड खंयच कसले दाग लागले ना असलो आमकां कॅन्डिडेट मेळ्ळा. आशा करता की तुमी सगळे जाण तेज्या वांगडा रावतले आनी ताका एक भरघोस मतान तुमी निवडून दितले. आयज आमच्या मदीं जे व्यक्ती आसा आमच्या मदीं जे आमचे लिडर आसा सर विश्वजीत राणे हे माझे गुरू आणि माझे लिडर हांव सदांच तांकां गुरू मानता आनी ते माझे लिडर मानपाकूय हें जाय पडटा की तेंची तुमी कितें तरी अशें बरें पळोवपा पडटा की लिडर कित्याक मानप तें. एक तर सत्तरीचे लोक बाबाक बरें वळखता आनी फोंड्यान नावेत म्हणटा तो वळखता. बाबा म्हाजे इतले बरे मित्र बाबाचे आनी म्हाजे फ्रेंडचे फाटले 20 वर्सां केन्नाय हांव तेंच्या दारान गेला कोणाक घेवन सरान बाबान म्हाका केन्नाच ना म्हणलें ना आनी जें कितें आसा म्हाका समज हांव खंय चुकता जाल्यार ते म्हाका मॅसेज करता तूं हांगा चुकता हें सुद्दां म्हाका बाबान केल्लें आसा आनी बाबा म्हाका सदांच बरी गायडन्स दिता बरें म्हाका आशिर्वाद दिता आनी म्हाका म्हणटा सदांच फुडें सर आनी लोकांची कितेंय कामां आसा तो आपणा कडेन घेवन आपूण करता हे बाबाची उतरां म्हाका सदांच म्हाज्या मनान आसता. आनी नावेदाचे वॉर्डात ते सगळे आमचे भाव भयण आनी मुद्दम आमकां तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आमी कित्याक हांगा बसल्या ते. तुमी सगळे म्हाजें नांव आयकून जाण हांव तेच रितेशाक सांगतलो की केन्नाच हांवें अशी गाडी वळोवन ह्या सायडीक केन्ना संदी गावना भितर सरपाक कारण म्हाजो मतदारसंघ मातसो फुडें पडटा आनी आमी सरळ वचप आमच्या मतदारसंघाक आनी आमी सदां आमी रवी नायकाक आमचे मदीं ते आयज ना पूण हांवें खूब मान दिल्लो आसा तांकां. हांवें तांकां शब्द दिल्लो की आमी एक प्रोजेक्ट तेंच्या फाटल्यान आमी तेंच्या नांवाचो प्रोजेक्ट बरो प्रोजेक्ट आतां ते वर्क ऑर्डर आमी एप्रील म्हयन्यान रिपोर्ट जाले उपरांत आमी ते दितले. आयज श्री ढवळीकरान उलयलें सांगलें रितेशान सांगलें नावेदान सांगलें तुमकां कितें सांगपाक जाय तें. आयज ह्या परिसरान आमी सगळ्या लोकांक भाव भयण जे हांगा बसल्या तुमचो मतदारसंघ आनी म्हाजो मतदारसंघान सिमिलॅरिटी खूब आहा थंय बी म्हाजे मुस्लीम भाव भयण आहा आनी प्रत्येकाच्या घरा हांव पावता. हांवें केन्ना खंय भेदभाव करूंक ना की बाबा कितें परिस्थिती आसा प्रत्येक मनशाक प्रत्येक घरान ईद आसल्यार कितें आसल्यार आतांच हांव एक मौलाना कडेन उलयतालो की एक चादर ते तो आयकतालो ताका सांगलें तो म्हाका विचारतालो आप गायब ही हो गए म्हणजे गायब नाही हुआ है इधर ही पूण मेन म्हणजे कितें आहा की आयज वाडदीस आसल्यार म्हाजें एक वेगळेंच काम करपाची पद्दत आहा. वाडदीस आसल्यार हांवें चर्चान काय मदर टेरेसास होमान आमी कितें वेगळ्या तरेचे एक सेवा करपाची
काय आयज अजमेर शरीफ गेल्यार अजमेर शरीफान चादर चडोवपाची, काय देवळान कितें कार्य करता. आनी हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां की आयज म्हाज्या मतदारसंघात प्रत्येक समाजाचे मनशाक एक वेगळ्या तरेन उदरगत आनी वेगळ्या तरेच्या मार्गार व्हरपाचो आमी प्रयत्न केला. आयज 8 म्हयने 9 म्हयने काय 10 म्हयने उरले. आतां कोण म्हणटाले आतां की इलेक्शन केन्ना जाता कोणाक खबर ना. आयज आमकां बी खबर ना की कदाचित डिसेंबरान जावं शकता, काय जानेवारीन जावं शकता, काय फेब्रुवारीन जावं शकता. पूण एक लक्षात आमी घेवंक जाय की केंद्रान जो सरकार चलयता तो सरकार गोंय राज्यान बी तोच सरकार चलयता. आयज रितेशाचे वडील आनी श्री रवी नायक हे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री बी आशिल्ले. आयज एक टायम असो आशिल्लो की म्हाज्या वडिलांन तांकां भरपूर पाठिंबो दिल्लो जेन्ना ते मुख्यमंत्री जाल्ले. आनी आयज म्हाजो वडील जेन्ना बरो नाशिल्लो तेन्ना तेणी आमकां खूब हेल्प केल्ली आनी ते पब्लिकली बी खूब फावटी सांगलेले आसा. हांगा विकास वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आतांच रितेशान सांगल्या प्रमाणे तेणी म्हाका जायत्यो गोश्टी सांगलेल्यो आसा. पूण हांव तुमकां सांगता की फोंड्याच्या हॉस्पिटलाक वेगळ्या तरेची एक दर्जा दिवन ते वेगळे लेवलाचेर व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तुम्ही म्हाका प्रश्न विचारतले की बाबा आतां 4 वर्सां जालीं, तूं आतां 8 म्हयने 9 म्हयने आसतना येवन तें सांगता. तशें नासता तें. आयज धडपड करची पडटा प्रत्येक गोश्ट फुडें व्हरपाक. आयज फोंड्याचें हॉस्पिटल एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हरपाक जाय जाल्यार टायम लागना. पूण कांय स्ट्रक्चरींग आनी वेगळ्या तरेन तें आमकां फुडें व्हरूंक जाय. आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान एक आमच्या देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान कॅन्सराचें हॉस्पिटल फक्त हॉस्पिटल न्हू, आयज कॅन्सराचें दुयेंस बी वाडलां. आनी त्या हॉस्पिटलाच्या माध्यमांतल्यान कमीत कमी 1500 सुमार भुरग्यांक रोजगाराची संदी गावता. आयज भुरगे शिकल्या. आयज कमी शिक्षण घेतलेले भुरगे आमचे मदीं ना, बरें शिक्षण घेतलेले भुरगे आमचे मदीं आहा. आनी हे सगळे गोश्टी जर फुडें व्हरपाक जाय तर सरकार जाय. आयज तुमचे जर मनान जे वेगळे तरेची इच्छा आहा तर आमकां ते दाखोवन दिवंक जाय की म्हाज्या मतदारसंघात आयज आमचे हांगा सदर आनी आमच्या ह्या परिसरांतले म्हाजे उसगांवचे भाव हांगा बसल्या मिटिंगेन आयल्या आनी अश्युरन्सीस काय दिल्ल्यो म्हाज्या इलेक्शनात. आयज तुमी तांकांच विचारा. आमी जेन्ना जिल्हा परिशद इलेक्शनाक गेल्ले पार्टी लेवलाचेर ते जाले, प्रत्येक बुथार आमी लिडींग आशिल्ले. एक बूथ ना, इवन तेंचो बूथ आमकां भरपूर मतदान दिवन आमकां एक विश्वास आमचे मदीं व्यक्त केलो आनी त्याच तरेन आमकां फुडें वचपाक जाय. रितेश एक सादो म्हणजे चड उलयना तो, हांवें केन्ना तो उलयतना पळोवंक ना. आनी तो गपचूप आपलें कितें कार्य आहा तें सांगता आनी वेगळ्या तरेन त्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचो, वेगळ्या स्वभावान फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. हांव इतलेंच सांगपाक आयला. आयज फोंड्या इलेक्शन आहा, बाय इलेक्शन आहा आनी 8 म्हयने उरला. म्हाका दिसता ते 8 म्हयने तेज्या वाटेन वचपाक जाय. आनी इतलेंच की वेगळे तरेन आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. वेगळे तरेन कित्याक विचार करपाक जाय? कित्याक ह्या राज्यान आयज तुमी पळयल्यार पयलीं आमी भोव मारतले सगळे की बाबा मोपा एअरपोर्ट येता. मोपा एअरपोर्ट आसतना खूब आमदार बी पडले इलेक्शनाक. लँड एक्विजिशन जाल्लें तेन्ना आमदार बी घरा गेले ना. खरी गोश्ट. आयज मोपा एअरपोर्ट आयल्यार पळयल्यार ते अक्षरशः वेगळे तरेचें परिवर्तन जाल्लें आसा. आयज तुमी पणजी टू मडगांव वयता तेन्ना तुमी पळयात की ह्या तरेचे रस्ते, फ्लायओव्हर सगळे जे आयले. आमी केन्ना विचार करूंक ना की ह्या तरेचे गोश्टी घडटले. आयज गोंय राज्यान ह्या तरेची गोश्टी घडपाक लागली. आयज हॉस्पिटलाच्या माध्यमांतल्यान फक्त रोजगार आनी आरोग्य सेवा सुदारपाचो आमी प्रयत्न करिना, पूण आमकां वेगळ्या तरेन विचार करून एक मॉडर्न आमकां गोश्टी विचार करून फुडें व्हरपाक जाय. आयज ते चेअरपर्सन आसतना, आयज तो आमचो आनंद नायक चेअरपर्सन आसतना आयज ते चेअरपर्सन हांगा तिनूय हांगा बसल्या. आयज ते आयज उमेदवार म्हणून आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आयज उमेदवार आहा. पूण एक लक्षात तुमी घेवंक जाय, काया पलट करपाक टायम लागना. आयज तुमी उसगांव मुद्दम फावट मारा. आयज उसगांव फावट मारा आनी तुमी पळयात की बाबा उसगांवचे परिसर कसो आमी सुदारपाचो आमी प्रयत्न आमी करता. आयज तुमी वाळपय वचून पळयात. वाळपय सारखे आयज पणजे जे फेसिलिटी ना ते आमी वाळपय आमी त्याच लेवलाची फेसिलिटी आयज वाळपय म्हणजे दोन्ही त्याच लेवलाचेर व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केला. आनी आयज ह्या तरेची एक राहणीमान, लायफस्टायल चेंज जे आमी म्हणटा ते लायफस्टायल चेंज जर आमकां घडोवन हाडपाक जाय तर आमकां वेगळे तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. हांव आयला फक्त लांब भाशण दिवपाक न्हू, पूण तुमच्या माध्यमातून एक विश्वास तुमकां एक दिवपाक की आमी तुमचे बरोबर आसा. केन्नाच अशें चिंतू नाका की बाबा आमी भारतीय जनता पक्षान आहा म्हणून आमी खंय तरी मतभेद खंय तरी जातले काय आमी वेगळे तरेन विचार करतले, तशें नाच. आयज रवी नायक पयले आयज ते मुख्यमंत्री आशिल्ले, तेंचो इतिहास तुमकां खबर आहा. आनी आयज तेंचे सारके तेणी इतले वर्सां स्विमींग पूल पासून सगळे वेगळे वेगळे विकास कामां तेणी हातीन घेतली. आयज फोंड्यात जे कितें विकास जाला ते तेज्या माध्यमांतल्यान विकास तेणी करून घेतलेले आसा.
आनी आयज फोंड्या वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आयज रितेश म्हाका खात्री आसा तो वेगळ्या तरेन ते फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करतले. एक लक्षात तुमी घ्या की प्रत्येक आमदार प्रत्येक मंत्री आयज हांगा येतात आयज रितेशा खातीर काम करपाक, कारण आमकां श्री रवी नायकाची एक लेगसी ते फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता की तो योग्य मनीस रितेशूच आसा ते योग्य तरेन ते फुडें व्हरपाक. आनी तुमी सगळे यंग जनरेशनाचे सगळे आमचे भयण्यो हांगा बसल्यात. एक विचार मुद्दम करचे तुमी की बाबा आमकां कितें जाय, आमी कोण आमकां विकास म्हणटा तो विकास वेगळ्या तरेन कोण ते फुडें व्हरू शकता. आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमी वेगळ्या तरेन आमचे बरोबर तुमी रावचे. आनी ह्या गोष्टीक हांवें इतलेंच सांगलेलें आसा की तुमी कित्याक रावपाक जाय, कारण तुमी एकूच लक्षांत घेवंक जाय की तुमचे भुरगे आसूं तुमचे घरचे कितेंय विशय जर आसूं तर म्हाका दिसता की ते रितेशूच फुडें व्हरूंक शकतलो. आनी चड वेळ न घेता हांव परत एकदां तुमकां सगळ्यांक विनंती करता आनी आमच्या नावेदाक बी विनंती करता, कित्याक नावेद कुट्टी खांडेपार एक टायम असो आशिल्लो की म्हाज्या मतदारसंघाचो जिल्हा परिशदाचो एक भाग आशिल्लो आनी तेन्ना कुट्टी खांडेपार आनी उजगांव एक मतदारसंघ आशिल्लो. आनी तेन्ना म्हाका जाय तो तेणी मदत केल्लें आसा, जाय ते तेणी म्हाका तेंको दिल्लो आसा आनी आमचो कॅन्डिडेट बी तेन्ना भोवमतांनी निवडून आयलो. आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी रितेशाक तेंको दिवचो. हांव तर तेजे बरोबर ठामपणे आसा आनी त्याच बरोबर ते तुमच्या मनान जें कितें आसा, जें कितें तुमकां दिसता की जावंक जाय तें तुमी रितेशाच्या माध्यमांतल्यान नाजाल्यार आमकां तुमी सांगचें. पूण एक विचार करात, आयज 9 दीस उरल्या, आयज 9 तारखेर म्हाका दिसता वोटींग आहा. 9 तारखेर वोटींग आहा जाल्यार तुमी विचार करपाक तुमकां संदी गावतली की बाबा कंपेर करा की बाबा आमी रितेशाक मतदान केल्यार आमकां कितें जातलें आनी रितेशाक मतदान दिवन आनी सरकार जें आयज गोंय राज्यांत आसा. आनी एक लक्षात तुमी घेवंक जाय की फुडलो सरकार बी जो आहा तो भारतीय जनता पक्षाचोच सरकार आसतलो. तुमी पळयला की गेले 15 वर्सां भारतीय जनता पक्षाचें सरकार निवडून येता. आमचे सारके लोक आहा आमी आतां हाडटा आमी सीट निवडून येता. आमी एक सादारणसो कार्यकर्तो एका पार्टीचो, पूण कित्याक लोक हाडटा न्ही निवडून, लोक हाडटा निवडून. कित्याक हाडटा निवडून, कारण तांकां एक विश्वास आसा की बाबा हो मनीस कितें तरी आमचे खातीर करतलो. आनी आमच्या मतदारसंघात केन्ना आमी खंयचेच भेदभाव आमी करूंक ना. आयज ईद आसल्यार प्रत्येकाच्या घरा पावता, कोण बरो नासल्यार पावता, कितेंय आसल्यार आमी आमच्या लोकांक वेगळ्या तरेन आमी सांबाळपाचे आमी प्रयत्न आमी केल्ले आसा. चड वेळ न घेता यंग जनरेशन तुमी जे आहा तुमी एक मॉडर्न जनरेशन आहा, तुमी विचार वेगळ्या तरेन करतात. म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता तुमी रितेशाक तुमी तेंको दिवचो आनी वेगळ्या तरेन आमी फुडें पावलां आमी घेवन फुडें सरया. आनी येता ते 9 तारखेर तुमी सगळ्यांनी रितेशाक तेंको दिवचो आनी भारतीय जनता पार्टीचे चिन्हाचेर तुमी मतदान करचें. आनी केन्नाय हांव परत एकदां सांगता, हांव जाणा हांव कितें सांगता तें, आनी तुमकां बी खबर आहा हांव कितें उलयता की केन्ना केन्ना कांय गोश्टी अडचणीचो विशय जाता, पूण ते तुमी वेगळे तरेन तेजो विचार करपाक जाय की बाबा आमी रितेशाक मतदान केल्यार आमकां आमचें कितें जातलें फुडें. आयज जेन्ना सरकार केंद्रान आसा आनी गोंय राज्यांत सरकार आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत चलयता, तर आमकां वेगळ्या तरेन आमचे खातीर कोण आमची सेवा बरें करूंक शकता. आनी इतलेंच सांगून हांव आनी चड वेळ न घेता तुमकां विनंती करता की आयज रवी नायक सारको आमचे मदीं नसलो तरी बी आयज तेणी एक लेगसी सोडून गेल्ली आसा. गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जावन तेणी इतल्या वर्सां आमदार जावन, इतल्या वर्सां मंत्री जावन, इतलो उपमुख्यमंत्री आशिल्ले, जाय तो विकास ह्या परिसरांत करपाक तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी तुमी सगळ्यांनी तांकां मतदान करून तांकां निवडून हाडलेले आसा. आनी म्हणून तुमकां परत एकदां विनंती करता, आयज पयले फावट तांचो चलो रावला इलेक्शनाक रितेश, तुमी ताका तेंको दिवचो. आमी सगळे ताका तेंको दिता. आमच्या माध्यमांतल्यान जें कितें आमी करूं शकता तें करपाक आमी प्रयत्नशील आसतले. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द हांव पूर्ण करता. देव बरें.